नमस्कार. येवकार. कोरोना अर्थातच कोविड ह्या संसर्गान पुराय संवसारभर सध्या खवदळ घाला आणि हो भय प्रत्येकाच्या मनात सध्या घर करून आसा. हो भय म्हळ्यार नेमकें कितें हाचे विशीं आमी आनिकूय जाणा जावन घेवपाक आमी खास ह्या खिणाक डॉक्टर एडविन गोम्स हांच्या सांगाताक आसा, जे कोविड-19 जे हॉस्पिटल आसा मडगांव ताचे मुखेल दोतोर आसा. दोतोर, सगळ्यांत पयलीं सादोसो प्रश्न आसा की कोविड-19 जो भंय प्रत्येकाच्या मनान आसा, हो भंय ना जावपाक लागून मनशान कितें करप? पळय, कोविड-19 दुयेंस आमी कित्याक भियेला, कित्याक तें बेगीन एकामेकाक स्प्रेड जाता, वता एकामेका कडल्यान वता आनी एकामेका कडेन वचूंक नाका म्हणून आमी फक्त 3 वस्तू करूंक जाय. एक वस्त म्हणटा ती हात सद्दां सकाळ फुडें सारके धुय, अशें फाटल्यान अंगुठा, आपचें मुट्टी, नाकूट आनी हांगासर सकाळ फुडें जेवचे पयलीं आनी रातचें 3 पावटी सारके धुय. आनी जे पावटी तुका दिसता ती तुवें कोरोना असली कसली वस्तू, टेबल सरफेस हो सरफेस आनी कोणाच्या हातीक तुवें हात लायलो, सॅनिटायझर घेवन परतून पूस. आमची ल्हान भुरगीं आतां सॅनिटायझर घेवन इस्कॉलाक वतालीं, बट दे वर नॉट युजींग इट करेक्टली, सारके भाशेन युजार करनाशिल्लीं. सो दॅट हॅज टू बी प्रॉपरली युज्ड. आनी तिसरें म्हणटा तें मोदीची म्हाका भरपूर याद येता, एक हात पयस, सोशल डिस्टन्सींग. जाता तितलें एक हात पयस, क्रावड करनाका. हे पब मेंटेलिटी पळय आसा, लोक नाचता बी सारके ग्रूप मेंटेलिटी, ते बंद कर. पयस, एक हात पयस आतां आमी एक हात पयस ना अशें उलोवपाचें. गोंयांत जे मनीस रावता तांकां खूब फावटी अशें दिसता की ते सिमटम्स तांच्या मनान आसा, तांकां भितर दिसता की हे सिमटम्स आपल्या भितर आसा. अशा मनशांनी कितें करपाक, सगळ्यांत पयलीं तांच्यांनी कितें करपाक जाय? आतां पळय, ही पळय थंडी पळय जाता, कित्याक आतां पावस पडटलो, सगळ्यांक थंडी जातली, तर मातशें भियेनाका. गोंयांत आजून एक पेशंट सुद्दां मरूंक ना. हांव लांकडाक हात लायतां, मरचें न्हू म्हणून. आनी आमचे कडेन ट्रिटमेंट प्रोटोकॉल पळय आसा तो सारको आमी बरोवन दवरला, तर हाका मातशें भंय दिसूंक शिरी पडना. जरी तर कोणाक जोर आनीक सादो फ्लू म्हणटा तो, ताळो कुचकुचता ना खोंकली येता, स्वास घेवपाक त्रास जाता, ताणें वचून एक दोतोराक मेळपाचें. जरी तर तुका दोतोर पळयना जाल्यार एक गव्हर्मेंट डॉक्टराक मेळपाचें. ते रोखडे तुजे स्वॅब काडटले, थ्रोटाचो स्वॅब, ताळ्याचो स्वॅब काडटले आनी तुका 3 वरांनी सांगतले, 3-4 वरांनी सांगतले तुका कोरोना आसा काय ना. जाल्यार कोवीड आसल्यार भियेनाका, आमी आसा, कोण मरचो ना, कळ्ळें? पूण मातशें तपास करपाचें, चडशीं जाणटे लोकांनी तपास करपाचें. दोतोर, हे सगळ्यांक खबर आसा की हे दुयेंत एक मनशा पासून दुसऱ्या मनशाक वता, पूण हे सगळ्यांक खबर आसा, पूण ते नेमके कशें वता हे आमच्या आयकुप्यांक सांगात न्ही. कित्याक वता म्हणटा, कशें वता आनी कित्याक वता? पळय, हो आमी देवाक बरें म्हणूंक जाय. कित्याक हें पळय दुयेंस पळय आसा, जरी तर हांवें हांगासर खोंकली काडली आनी हांवें मास्क घालूंक ना, जाल्यार हें दुयेंस ताका पावचें ना, इतलें पयस पावचें ना. हांवें खोंकली पळय काडली, ती खोंकलीची पळय लुती पळय आसा ती हांगासरूच पडटली, एक हात पयस, ताचे पयस पडचें ना, हांगासरूच पडून रावतली. आनी थंय सुद्दां एक 6 ना 8 वरांनी तें मरतलें. जरी तर असले सरफेसीचेर आसा जाल्यार ते मातशे 24 वरां लागतलीं वचपाक, पूण ऑन द फ्लोर एर सुवातेर एक 6 वरांनी वतलें. तर खोंकली काडल्यार ती खोंकली थंय पडूंक जाय. तर जण एकल्यांनी जरी तर मास्क घातल्यार आनी आमी खोंकली काडल्यार तितली वयस पडचें ना न्हू. जरी तर लुगट ना, तुवें कांय ना खोंकली काडपाक, खोंकली कशी काड, जालें. ओके. आनी हे दुयेंत आमी जेन्ना कोरोना विशीं उलयता, हे दुयेंत दुसऱ्या मनशांक कशें इफेक्ट करता? दुसऱ्या मनशाक तशेंच जातलें, जोर येतलो, ताळो कुचकुचतलो, आनी कितें जातलें, ताका खरस मारूंक येतलें. हें जेन्ना सिमटम्स आयले दोतोराक मेळ, आनी कांय भंय ना, फक्त दोतोराक मेळ आनी सांग हें दुयेंस आयलें म्हूण. हांगा कितें जाता, जरी तर म्हाका खोंकली आयली आनी ताका जरी तर ती खोंकली जोर आयलो आनी ताका खोंकली जाली, आमी ताकाय तपासतले आनी म्हाकाय तपासतले.
कॉन्टॅक्टाकूय तपासतले तर सगळे जाण जे कोण लागीं पळय आसा ते सगळे जाण मेवतले. खरें म्हळ्यार टोटल 19 दुयेंती कोवीड हॉस्पिटलांतल्यान बरे जावन भायर सरल्या. पूण हे मनीस हे दुयेंती जेन्ना घरान वता तांकां आनी तांच्या घरच्या लोकांक आयजूय एक लोक वेगळ्या नदरेंतल्यान पळयता. तेच्या संदर्भात आमच्या पळोवप्यांक थोडें सांगात. आमी हिरो न्हू. आं हाजे हिरो म्हणटा ते फक्त आमचे सेक्रेटेरिएट ऑफिस, कलेक्टर्स आनी आमची हेल्थ सेक्रेटरी आनी CM आनी हेल्थ मिनिस्टरान आनी आमचे पुलीस लोक जाणें पळय हे 3 लॉकडावन पळय केल्या ते व्हेरी इफेक्टीव लॉकडावन केल्या तांणी. आनी हे इफेक्टीव लॉकडावन केल्या म्हणून आमकां हे दुयेंसांचेर भरपूर म्हायती मेवली, आमकां शिक्षा मेवली, आमकां कळ्ळें की हे ट्रिटमेंट कशें करपाचें तें. हाका लागून आमकां कळ्ळें हें ट्रिटमेंट कशें करूंक जाय तें. आमचो पयलो पेशंट एडगरान सुद्दां म्हणलां की आपल्याक काळें खोकली येताली ती आतां पेपरार आयलां काळें खोकली येता म्हणून. एडगर सुद्दां बरो जावन गेलो. आतां पयले फावटी 7 जाण बरे जावन गेले. आतां आमचे कडेन 16 जाण बरे जावन गेले आनी आनीक 7 जाण फाल्यां चडशीं वतले. आतां हे सगळे पेशंट जे पळय वता दे आर कोवीड फ्री. आमी आतां आनीक थोडे जाणांक धाडले आनी थोडे दिसांनी आनी 20 जाण वतले. आमची द एमावंट ऑफ कोवीड क्युअर्ड पेशंट्स वील गो ऑन इन्क्रिजींग. इतलेंच न्हू, आमचे सरकार आमच्या गोंयांत ना पूण केरला, बँगलोर, मुंबय, कॅलकटा आनी दिल्ली तांचे रगत तांची प्लाझ्मा घेवन हेर कोवीड पेशंटांक दिवन ट्रिटमेंट करता. It is a treatment procedure. So these are I call them diamonds of Goa, the COVID who are cured. कळ्ळें? So please don't keep them away. दोतोर जेन्ना हे संशयितांक होम क्वॉरंटायन करता तेन्ना ताची फॅमिली आनी ताचे सरभोंवतणी जे लोक रावता तेंच्यांनी कितें काळजी घेवपाक जाय? आतां होम क्वॉरंटायन 2 भाशेचे आसता. पर्सन हू इज ट्रिटेड फॉर कोवीड ताका आमी 14 दीस होम क्वॉरंटायन दवरता. कित्याक 14 दीस लागता तांची एंटीबॉडीज चड जावपाक. हें आमी रिसर्च करून केलां. मॅडमी बरोबर, आमची हेल्थ सेक्रेटरीचे बरोबर आनी ICMA बरोबर आमी भासाभास करून आमकां कळ्ळें दोज पीपल हू आर क्युअर्ड फ्रॉम कोवीड इट टेक्स 14 days फॉर देर एंटीबॉडीज टू रीच हाय. तर 14 days मातशे तांचे कोवीड पॉझिटिव्ह पेशंट तांचे कडेन ना येवपाचे देखून आमी तांकां सेपरेट क्वॉरंटायन केलां. दुसरी म्हणटा ती people who have got cough, people who have come from COVID place, say people who have come from Dharavi or Sion or Bandra or Delhi, हाणें होम क्वॉरंटायन करपाचें. होम क्वॉरंटायन कित्याक जरी तर ताणें कोवीड कॅरी केली पूण तांकां सिम्पटम्स ना पूण तांच्या ताळ्यान कोवीड आसा आनी ताणें हांगा थंय खोकली काडली सगळ्यांक कोवीड जातली न्हू. दॅट इज वाय दे हॅव टू बी होम क्वॉरंटायन. आनी कसली होम क्वॉरंटायन? Proper home quarantine. Mean they have to stay in their room. You use separate bathroom, toilet. Have a special plate to have food, and don't move out of that place. 14 days enjoy Netflix, TV. कळ्ळें? So that is their way. They should do home quarantine. तो तेंची फॅमिलीक आनी सरभोंवतणी जे लोक रावता शेजार तांकां कांयच भंय नासता. तांकां कांय भिवपाची गरज ना पूण आमी डिस्कस केल्लें ICMR कडेन आनी आमी एक ट्रिटमेंट प्रोटोकॉल काडला. हेल्थ केअर वर्कर्स हू आर वर्किंग इन कोवीड हॉस्पिटल ताणें HCQ पयले दिसाक 400 मिलीग्राम 2 फावटी घेवपाचे आनी मागीर एवरी वीक वन्स अ वीक. एंड फॉर पीपल हू कम इन होम कॉन्टॅक्ट विथ सस्पेक्ट ऑर विथ कोवीड ताणें 400 मिलीग्राम्स 2 फावटी घेवपाची पयले दिसाक आनी 400 मिलीग्राम्स एवरी वीक फॉर ओन्ली 3 weeks. तर होय प्रिकॉशन आमी घेतला. अच्छा, लॉकडावनचो जो काळ आशिल्लो ह्या काळान वैजकी नदरेंतल्यान आमकां कितें फायदो जाला? हो लॉकडावन म्हणटा तो मरे ब्रिलियंट आयडिया. आमचे पळय वॉट्सॅप पळय आसा आनी फेसबूक पळय आसा आनी इतलें इन्फॉर्मेशन घातलां, भरपूर इन्फॉर्मेशन घातलां. तो इन्फॉर्मेशन खरें काय फॉल्स तो पळोवपाक गेल्यार तूं पिसो जातलो. आनी आमचें कितें करता वायट खंय इन्फॉर्मेशन पळय आसा, रॉंग इन्फॉर्मेशन, फॉल्स न्यूज तो चड करता आनी हाका लागून भिरांत चड.
आमी कितें केलां दोतोरांनी हांगासर, हांव एकटो पूण म्हजे बरोबर आनी 4 डॉक्टर आसा. हांव इतलो सिनियर सुद्दां जावन हांव तांचे कडेन उलोवन, ते 4 जाणां कडेन उलोवन आमी आमचो सगळो प्रोटोकॉल केला. हांगासर कोवीड हॉस्पिटलांत सुद्दां डॉक्टर आयरा, डॉक्टर विश्वजीत आनी सगळ्यांनी बसून स्टँडर्ड ऑब्जर्वड प्रोसिजर्स म्हणजे इफ पेशंट कम्स वॉट टू डू आनी कितें केल्यार वॉट टू डू हें सगळें केलां. तर इन्फॉर्मेशन एपिडेमीक पळय आसा ताणें आमकां त्रासान घातल्या. आनी हाका लागून हो लॉकडावन वॉज व्हेरी इफेक्टीव. बिकॉज ड्युरींग द लॉकडावन पिरियड आमकां कळ्ळें जरी तर पेशंटाक सिम्पटम्स ना, कोवीड आयलो, कोवीड पॉझिटीव, ताका कितें करपाचें. पेशंट सिम्पटम्स ना, कोवीड पॉझिटीव बट कम फ्रॉम धारावी, कम फ्रॉम बेंड्रा और कम फ्रॉम दिल्ली, ताका कितें करपाचें. असिम्पटोमॅटीक कोवीड पॉझिटीव पूण ताका डायबिटीज आसा आनी कसली दुयेंस आसा, कितें करपाचें. सिम्पटोमॅटीक कितें करपाचें. आनी मुख्य प्रश्न तो हो, पेशंट पयलो सिरियस पळय जाता तो सायटोकायन स्टॉर्म. हो सायटोकायन स्टॉर्म ताजे सिम्पटम्स कितें तें आमकां कळ्ळें. द सिम्पटम्स आर व्हेरी सिंपल. शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ. तुमी हें उत्तर सारकें न्हू, द वर्डिंग्स आर व्हेरी क्लियर. शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ म्हणजे श्वास घेवपाक म्हाका शॉर्ट दिसता, म्हजो ब्रेथूच म्हाका शॉर्ट दिसता. कित्याक लागून पुलमाची वाफ पळय, बलून्स पळय आसा तांचे मदें उदक येता, हार्ट फेल जाता तशें, पल्मनरी इडिमा म्हणटा तशें. ड्युरींग सायटोकायन स्टॉर्म देर इज इंटरस्टिशियल इडिमा. दॅट इज वाय देर इज शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ. तर तो शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ तुका तपासून स्टेथोस्कोप तपासूनच मेळटलें. पेशंटाक हात लायना जाल्यार तुका मेळचें ना. ताजी ब्रेथलेसनेस जावचें ना ताका. शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ कळ्ळें. तर हो स्टेथो हात लावपाचो, नाजाल्यार हो घालपाचो. हो घातल्यार तांची ऑक्सिजन सॅच्युरेशन पळय आसा तो मातसो देंवता. आनी आतां म्हणलें तुमी डायग्नोसीस केली शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ कितें कितें तें, यू ऑल नो वाय शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ इज देर, सायटोकायन स्टॉर्म. ट्रिटमेंट कितें तोय आसा आमचे कडेन. सो ही पळय लॉकडावन पळय जाल्या, इट ओन्ली मेड अस मेक द ट्रिटमेंट करेक्ट. सो वी आर एब्सोल्युटली परफेक्ट विथ द ट्रिटमेंट. आतां शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ आसल्यार आमी एस्प्रिन, लो मॉलिक्युलर वेट हिपॅरिन आनी मिथायल प्रेडनिसोल कॉमेस करता फक्त 3 दिसान. 3 दिसांनी तो पेशंट बरो जाता. मागीर आनी दिवपाची गरजूच ना. सो इवन दीस वी हॅव कम टू नो. अच्छा, तुमचे पयलींचे जे 7 कोवीड हिरोज आसा ते हॉस्पिटलांत बरे जावन भायर सरल्या, घरा गेल्या. तांचे सद्याच्या आरोग्याची स्थिती कशी कितें आसा? 7य कोवीड पेशंट. आयजूच एक कोवीड पेशंटान म्हाका फोन केला. तो जुन्याचे 8 तारखेक ताका वचूंक जाय, अमेरिकाक वचूंक जाय. तर ताणें म्हणलें म्हाका कोवीड सर्टिफिकेट जाय. हांवें म्हणलें तुजो स्वॅब परतून काडून दाखयतलो की यू आर कोवीड नेगेटीव. सो ही वील गो. द रिमेनींग 6 पीपल अदरवायज आतां गेले, ती एक फामील गेली आनी कोण लोक गेले, ते सगळे गोंयकार हांगासर काम करपाक रेडी आसा. इतले भलायकी बरी. कळ्ळें. सो दे आर इन द बेस्ट ऑफ हेल्थ. कोवीड-19 ह्या संदर्भात समाजात एक वेगवेगळे विचार सध्या विचार प्रवाह सुरू आसा. त्या संदर्भात आमचे जे पळोवपी आसा तांकां थोडें सांगात. कोरोना व्हायरस पळय दुयेंस पळय आयलां आनी तुमची पळय ग्रीप पळय येता, फ्लू, ती एकूच. फक्त कोवीड म्हणटा ते बेगीन स्प्रेड जाता, ग्रीप म्हणटा ते मातशी स्लो स्प्रेड जाता, तितलीच एकूच गोश्ट. दुसरें म्हणटा ते कोविडान आमकां कितें शिकयलां, लागीं राव नाका, सोशल डिस्टन्सिंग दवरून एकामेका कडेन उलय. ही पयली गोश्ट शिकयल्या. दुसरी गोश्ट कितें शिकयलां, आमचे नेबर पळय आसा, शेजारी पळय आसा, तांची काळजी घे, तांचे कडेन उलय. तिसरें म्हणटा तें देवाक मातशें टायम दी. आतां तुमकां इतलो टायम मेळलो न्हू, देवाक कशें टायम दिवपाचें, देव आसा म्हूण कळ्ळें आमकां. आनी चवथें म्हणटें जाणटेल्यांक सांबाळ, 65 इयर्स एंड अबाव सांबाळ. तर आमकां खूब म्हायती मेळल्या आनी आमची आमिजाद पळय आसा ती मातशी पॉझिटीव जाल्या. वी आर बिकम गूड फ्रेंड्स ऑफ इच अदर. कळ्ळें. दोतोर, तुवें उलयता उलयता देवाचो उल्लेख केल्लो. खरें म्हळ्यार हो सगळो सत्सर्ग जो कोरोना व्हायरस आसा आनी पेशंटाची जे तरेन तुमी काळजी घेतात, कुयदाद घेतात, सगळे पॅरामॅडिकल स्टाफ, खरें म्हळ्यार तुमी देवत आसा, तुमी देव आसा
आणि हे सगळ्यो गजाली करता आसतना आमी तुमचे कडेन सुद्दां त्याच भावनेंतल्यान आयजूय पळयता. वता वता निमणो संदेश जो आमचे साबार पळोवपी आसा तांकां तुमी कितें संदेश दिवंक सोदता? आतां तुवें देवाची खबर काडला म्हणून हांव तुका सांगता. लोकांक दिसता की दोतोर देव. दोतोर देव न्हू. आमी थोडे जाण कोवीड हे दुयेंसा लागून भिवूंक ना. आमी विथ फूल फेथ आमकां कळ्ळें हें दुयेंस कितें तें. आमी सगळें दुयेंसाचें शिकून आमी कोवीड हॉस्पिटलान काम करूंक आयले. हांवें मॅडमीक सांगिल्लें फ्रॉम 29th March till I can means I can still do. See, he's feeling hot, I'm not feeling hot because I'm working in a place where there is no AC. I'm not feeling hot, I'm feeling comfortable here. कळ्ळें? So till I can do, I will look after. हांव पळयतलो पेशंटांक. कळ्ळें? पूण आमचे थोडे दोतोर भाव भियेल्ले. म्हाका दिसता हे डॉक्टरांक they were scared because of info epidemic. This info epidemic भायर काड आनी तुजें दोतोरपण कोमेसकर. what is the main function of a doctor? To treat a patient. पेशंटाची काळजी घेवपाची. काळजी म्हणजे कितें? विथ लव, टचिंग हिज पल्स, टॉक टू हिम, अशी काळजी. नॉट विथ विंडोज इन बिटवीन. ना ना ना. आनी लोकांक अशें सांगल्यार लोक म्हणटलो दोतोर एडवीन मातसो पिसो म्हणून न्ही. बट वी डिडंट कीप विंडोज. आमी सगळे पेशंटा कडेन बरें उलयल्या. तूं खंयचेय पेशंटाक फोन मार. काल कोणें पेशंटाक फोन मारलो, टायम्स ऑफ इंडियाचेर आयला फुडें. पेशंटान म्हणलें फक्त म्हाका ईदाची बिरयाणी जाय. आमी ईदाची बिरयाणी सुद्दां दिली तिका. सो इट हॅज टॉट अस कितें? वी हॅव टू बी ह्युमन. वी have to love the other person. We have to take care of the other person. And as a doctor, that is very, very, very important. So आमी दोतोर देव न्हू. आमी फक्त देवाचे हात्यार. And if all the doctors do their job correctly, COVID down वतलो. If all the doctors of India do this work humbly, without money, don't count how much is your salary. आमी अजून आमची सॅलरी पळोवंक ना. आमी फक्त रोटी कपडा मकान. हो आमचो मकान. आमकां हांगा रोटी मेळटा तितली आनी कपडा आमी काल ते पयलो शुटिंगाक तुमी आमी स्क्रब्स पळय घातिल्ले ते आमचे कपडा. स्टायलिश कपडा कांय ना. कळ्ळें? तर हें घेवन आमी पेशंटाची काळजी घेता. आतां तूं वच आनी ते चलेक तरी तर तूं इंटरव्यू घेतल्यार माय डियर गर्ल वॉट यू फील? ती फाल्यां म्हणटली आय वॉन्ट टू बिकम अ डॉक्टर. ती नीट एग्जामीक शिकपाक गेली ट्युशनाक पुण्याक. सो आय वॉन्ट टू बिकम अ डॉक्टर. सो हर एटिट्यूड टू डॉक्टर हॅज चेंज. डॉक्टर इज नॉट मेंट टू मेक मनी. डॉक्टर इज मेंट टू लूक आफ्टर अनदर पेशंट. तर आमी देव न्हू पयलें. वी आर ऑर्डिनरी पीपल कम टू सर्व ऑल ऑफ यू. तर हे आशिल्ले दोतोर एडवीन गोम्स आमच्या सांगाताक उलयताले कोविड-19 अर्थातच कोरोना संसर्ग हाच्या संदर्भात जायती माहिती तांच्यांनी तुमकां दिली आसतली. तातूंतल्यान तुमच्या मनांतले जायते प्रश्न आशिल्ले ते सुटावे जावपाक नक्कीच मदत जाली आसतली. सो आमी खास करून दोतोराक म्हणटा मनाकाजा सावन देव बरें करूं. आभारी.